सर आम्ही सध्या शिगांव आसा जे जाग्यार PWDचे हांगा उदक सोडपाचे जे कार्यालय आसा त्या जाग्यार आसा आनी तुमी पळयता की गेले 2 वर्सां जाली की हे जे शटर आसा PWDचे ते हांगा अशें सुटलेल्या अवस्थेन आसा। हेच्या संदर्भात स्वता गांवकारी लोकांनी येईक जावं जेईक सांगलेलें आसा की हांगा शटराची तुमी दुरुस्ती करा, कारण हेवटेन तेवटेन कोणी तरी चोर बी भोंवता आनी फाल्यां कितें चोरून येयलें जाल्यार तुमी स्थानिकाचेर घालतले अशें म्हणून तांकां सांगलेलें आसा। पूण आजून पर्यंत तेंच्यांनी हे शटर दुरुस्त करूं ना, ते तशेंच आसा। आतां कित्याक लागून ते तशें दवरला काय कांय खबर ना। फाल्यां सकाळीं जी चोरी जाली जाल्यार हे लोक फाल्यां चोरी जाली म्हणटले, पूण हे जे सतत उगडें आसा शटर सगळें सुटलेलें आसा आनी हे सरकारी जावन आसा, PWDची जावन आसा, तरी PWDची आसून सुद्दां 1-2 वर्सां जालीं तरी हे शटर सारकें जायना। कित्याक लागून जायना की तांकां फंड गव्हर्मेंट दिना काय कितें हे करपा अशी लोक उलयता।